जे टॉप प्लेयर्स आसात, कारण तांकां हाजे पेक्षा बऱ्यो फॅसिलिटीज भायर अकाडेमीन तांकां मेळटात. आनी आमीच तांकां सांगलां का तुमी तुमकां थंय बऱ्यो फॅसिलिटीज आसा, तुमी थंय ट्रेनींग तुमची कंटिन्यू करा. तुमचें एक्सपेंडिचर कितें आसा तें गव्हर्मेंट ऑफ गोवा दितले आनी they are continuing with their training in out station academy. म्हणून येता 8 प्लेयर्स भायर ट्रेनींग घेतात. आमकां विमन्स टिमान we are hopeful, कित्याक आमची विमन्स टीम बरी आसा. आतां आमचो कॅम्प चालू जाला नॅशनल गेमीचो and I am looking forward to give my 100% and try to get a medal for Goa. Practice बरी चल्ल्या. इरफान सर आमचो सर आसा आतां आनी plus he is a national coach, so सगळें बरें चल्लां आतां. So we are working hard for it and we try to get a medal.